नमस्कार आईच्या माणकामतीया कार्यावळी तुमका समजताक माय मोगाचो आनीक उर्बेवरीत येवकार. आयज ह्या खेरीत कार्यावळीक आमच्या मदे असो एक आर्टिस्ट आसा जाणे पालकाचो जायतो वावर केला, पूण हालींच्या काळान ताका सगळ जबरशे भाग मेळोंक ना. ह्या फुडें आनीक तियात्र न्हेसोंक तरी आसतना ताच्या लागीं ताच्या वावराचेर उजवाड घालूंक ह्या वेळार आमकां सुयोग मेळता. तुमी म्हणटले हो कोण काय म्हूण, तो जावन आसा कॅजिटन फेर्नांडीस. आमी ताका आतां मेळूं, ह्या पळय लागींच आसा. कॅजिटन, आयच्या माणकामती कार्यावळीन तुका माय मोगाचो आनी कुरबेवरीत येवकार. थँक्यू सर. तर कॅजिटन, तुजी जायती तुस्त जाता, जायते लोक तुका वाखाणटात, तरी आसतना तुज्या लक्षान हांव जाणा जावंक सोदतालो तूं खंयच्या वर्साक आनी केन्ना तूं तियात्रांनी न्हेसतालो. हांव सर बरोच पयलीं, लायक 15 वर्सां पयलीं हांव तियात्रांक न्हेसलो. तितूंत आमचो एक काणकोणचो डायरेक्टरान म्हाका पयलो चान्स दिलो. मागीर तेज्या उपरांत म्हाका तियात्रांनी वचोंक चान्स मेळोंक ना म्हज्या फॅमिलीच्या प्रॉब्लेमाक लागून. आनीक 2000 हांव भायर गेलो. सो म्हजी कला ही चेपोनूच उरली, म्हाका दाखोवंक चान्स पडोंक ना. मागीर 2010 हांव सोडून आयलो भायर सावन. तेन्ना हांव एक गांवच्या तियात्रांक सांग्यार इगर्जेच्या फेस्ताक एक तियात्रांक म्हाका कोणें एक 2 कांतरां म्हणोंक आपयलो. आनी तीं कांतरां म्हणपाक गेलेलो कडेन आमचो गांवचो भाव बाब जुस्तेन, हेका सगळ वळखतात, ताणें म्हाका तें कांतार म्हणटना पळयलो. आनीक तेणें म्हाका वळखलो कोण तो, आनी कोणाच्या फुड्यांक म्हजो नंबर घेवन तो म्हाका सोदीत सोदीत म्हज्या घरा लागीं येयलो. आनीक म्हाका म्हणोंक लागलो तूं तियात्रांत नाचपाक रेडी आसा. म्हाका खुशालकाय भोगली सामकी आयकून. मागीर म्हणोंक लागलो आंबेचे धांवता तो घडो त्या तियात्रांक आपूण तुका चान्स दिता. तेज्या पयलीं ताणें म्हाका विचारलें की आपूण तुका आनीक एक तियात्राचें नांव सांगलें. तेन्ना म्हाका मातसो चान्स मेळोंक ना वचपाक त्या तियात्रांत. मागीर तेज्या उपरांत ताचो धांवता तो घडो तेणें म्हाका तितूंत व्हेलो. तितूंत हांव 2 कांतरां म्हणटालो, एक पाद्रीचो रोल. आनीक बरें दिसलें, आंबेनूय म्हाका एप्रिशिएट केलो. आनीक लोकांच्या मुखार कॅजिटन दे काकोरा म्हणून म्हाका टायटलूय दिलो आंबेनूच, पेपराचेर, हॅरल्डाचेर, नविनाचेर. तेज्या उपरांत आतां हांव सेकेंड ताज्या तियात्रांक एक्टींग कोत्तां. तेजो तियात्र आतां खोरी खुशालकाय, तितूंत ताणें म्हाका बरो रोल बरयला. आनीक 2 कांतरांय हांव म्हणटा. आनीक मागीर तें पळोवन म्हाका जुस्तेन आनी बरें एक फिल्मान व्हेलो. पूण त्या आदी मातशें फाटीं या. आनीक तुवें पयलेंच म्हटलां की काणकोणचो एक डायरेक्टर ताच्या संगाताक तूं पयलोच भितर सरलो. म्हाका दिसता ताचोय उगडास केल्यार. हय, बरें बरें दिसता. ताचें नांव आल्बर्ट फन्स. तिची वळख, तेजी वळख म्हाका तितली ना, पूण आमच्या गांवच्या भुरग्यान म्हाका व्हरोन इंट्रोड्यूस केलो. आनीक एक हिरोवाचो रोल ताणें म्हाका दिलो त्या तियात्रांक. त्या तियात्रांत हांवें हिरोवाचो रोल केला. हें बरें पयलींचें, 12 वर्सां पयलींचें खबर. पूण जेन्ना तुका हो हिरोचो रोल तुका दिलो, तुका तियात्राचो थोडो भोव अनुभव आसलो की त्या आदीन तूं तियात्र गांवांनी जावं न्हेसतालो जावं प्ले? हांव हय गांवांनी हांव जायते भाशे क्रिसमस प्रोग्रामाक जावं म्हजी नीव हांवूच कांतरां कंपोज करून म्हणटालो आमच्या गांवांक. तशें बारीक प्ले ब्ले बरोवन भुरग्यांक शिकयतालो क्रिसमसाक, तितलीच आसली म्हजी कला. सो तें पळोवन म्हाका आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी व्हरोन हे आल्बर्ट फन्स म्हणटा ताका दिलो. आनी तेजो हांवें तो तियात्रांक एक रोल केलो. हाचे तुमी कितले शो केले? ना, तो एकूच गांवांकूय एकूच, तो काकोडाच केलो ताणें एक शो. तेच्या उपरांत मागीर हांव भायर गेलो 2000 भायर गेलो. मागीर थंगासान येवन 2010 म्हाका जुस्तेनान पयलो न्हू. पूण जेन्ना तूं आंबेच्या तियात्रांनी न्हेसतालो न्हेसला तर धांवता तो घडो आतांच तुवें म्हटला, हातून लोकांचो प्रतिसाद तुका कसो कितें मेळतालो? लोक बरो मेळतालो, लोक फाटल्यान येवन आंबेक विचारतालो हो भुरगो कोण, ताचें नांव कितें. सो आंबेन म्हाका इंट्रोड्यूस केलो सारको लोकांच्या सामकाराक. प्लस हांव 2 कांतरां म्हणटालो, तितूंत एक बरी मॅसेज दितालो, कित्याक इलेक्शन क्लोज बाय आसलें. सो तितूंत हांव बरी मॅसेज दितालो लोकांक,
मेळटा ते मनशाक मत मारूं नाका, बरें मनीस विचून काडून गांवचो फुडार बरो करपाचें तुमच्या हातीन आहा अशें हांव एक मॅसेज दितालो. आनी तशेंच आनी एक कांतार म्हणटालो हांव आदीं आनीक आतां म्हणून, आदले दीस आनीक आतांचे दीस तेजेर व्हर. म्हाका तेजेर बरोच रिस्पॉन्स मेळ्ळो. हय घडये ताच्योय चार वळी तुका उगडास आसल्यार ह्या वेळार आमच्या ऑडियन्सा मुखार गुणगुणल्यार अदीक बरें जातलें. मनीस येताना संवसारान रिते आतांनी येता, पूण रोस्तलो देव आमकां जायतींच देणी दिता. देणी गिनयान उजार करून आखो संवसार तूं पळयता, पूण खंयच्याय संवसाराच्या कोणशाक पावत गोंयचो उगडास येता. उगडास येता म्हाका म्हज्या भुरग्या पोणाचो, पावसान भिजतालेत रेपटान खेवतालेत उसको नासलो कोणाचो. घरा येवन माय मारीत म्हणून आमी लिपोन कोणशाक बसो, चिंतपान आसली कसलीच दीस मोजेंत वसो. खरेंच ह्या कांतारा बरोबरच म्हाका दिसता तुवें तुजें गांवचेंय नांव वयर काडलां. सगळ्यांत गांवचे भाव भयणां ह्या वेळार खरीच खुशाल आसतलीं, कारण तुज्या तोंडांतल्यान एक टी व्ही मिडियांतल्यान कांतार आयकूंक. तर कार्यावळ फुडें वता आसतनाच आनीक एक गजाल म्हटल्यार तुवें आतांच म्हणटालो की फिल्मांनी तुका एक सहयोग मेळ्ळो. तर एक जाण जावंक सोदता की तियात्र आनी फिल्म हातूंत कितें तरी वेगळेपण आसा काय तियात्र आनी फिल्म एकूच? ना ना, हातूंत वेगळेपण आसा, कारण तियात्रांक आमी लायफ हें कोत्ता, चुकत जाल्यार तूं चुकलो, पूण फिल्मान तुका चुकत जाल्यार तें पोत्तून तुका रिटेक कोत्ता. सो तितून दुबावच ना. तियात्रान लिटल बीट डिफिकल्ट, फिल्मांनी मातशें इजी. तुका तूं कॅमराक फेस करूंक तुका गमत जाल्यार भिरांत ना. तर जेन्ना तूं गल्फान खंय तरी भायर परदेसान गेलो, हांव नको खंय गेला तो, पूण थंय गेल्या उपरांत तुका तियात्रान आपण न्हेसचो जावं तियात्रान आपण आसचो, आपण आनीक एक्टींग करूंक जाय आसली अश्यो भावना तुज्या काळजांत येताल्यो? हय, खूब भावना येतालो, विचार येताले. हांवें थिंगा जायतीं कांतरां पासून कंपोज करून हाडलीं म्हजी, आनी तीं कांतरां हांव आतां म्हणटा हिंगा. म्हाका दिसता ह्या खिणांत आनीक एक कांतराच्यो चार ओळी चल. चार ओडी म्हटल्यार तेंच धांवता ते घोड्याचें एक दुसरें कांतार म्हणटालो हांव. देवान मनशाक रोचलो मातयेचें बावलें करून, मनीस संवसारान येतोच लागलो आपणाक जाय तें करूंक. देवाचे कायदे विसरलो ताचें माना मेत मोडून, पातकाक लागून मनशाच्या देवान मरोण दिलें धाडून. कित्याक मनशा तूं चिंतिना संवसार रोचलो कोणे, जायते मनीस सोंपोवन गेले जे आपुणूच म्हणो शाणे. सगलेंच देवान तुका दाखोवंक ना जायतें लिपयलां ताणे. शिक्षणान तूं फुडें पावलो पूण गिनयानान उणें. खरेंच गिनयानान उणें तुवें निमाणें उतर म्हटलां, पूण गिनयान वापरून जुस्त्यानान तुजो फावो तितलो उपयोग केलो. आभारी. ह्या वेळार आनीक एक गजाल आतांच तूं फिल्माचें म्हणटालो, म्हाका दिसता तुज्याच तोंडांतल्यान आमी आयकल्यार अदीक बरें. हय, फिल्माचें म्हटल्यार तुमकां विस्वास आसा हें फिल्म झेवियर द सांगेचें बरें चल्लें फिल्म, आजून बरें चलता. त्या फिल्माक तांकां एक बरो एक्टींग करपी हें भुरगो तो सोदूंक भोंवतालो डायरेक्टर. सो ताका दुस्त्यानाक ताणें सांगलें, कित्याक तें फिल्म सगलें बसोवपाची आयडियार सगली ताका दुस्त्यानान दिलेली. सो ताणें दुस्त्यानाक सांगलें बाबा आपणाक असो असो एक भुरगो जाय. दुस्त्यानान ताका डायरेक्ट स्क्रिप्ट घेवन म्हज्या घरा कडेन धाडलो आनी त्या फिल्माक हांवें काम केलें. आतां पासून 5 मिनटां पयलीं म्हाका कुवेटसान फोन येयला त्या फिल्माच्या बाबतींत, फिल्माक शूटिंग तुमचें फिल्म बरें कांतरां बरीं अशें तशें म्हणून एक भुरगो सांगतालो म्हाका रिवॉन्डचो. सो मागीर ते उपरांत म्हाका जुस्त्यानानूच आनी एक फिल्माक त्या मागीर म्हाका दिसता ह्या फिल्माचो तुमकां विस्वास आसा हाचो एक धाकटोसो खीण पळोवया आनी की कार्यावळ मुखार व्हरूया. यस. जावचे ना
जी खरेंच एक झेवियर दे सांगे हाचे सांगाताक एक धाकटोसो क्लिप आमी पळयला आमचे ऑडियन्स जायते खुशाल जाले आसतले पूण त्या उपरांत तुवें आनीक कितें केलां त्या उपरांत त्या फिल्माच्या उपरांत म्हाका आमचो दुस्त्यान बाबानूच 40 दीस म्हणटात त्या फिल्माक व्हेलो एक डॉक्टराचो रोल एक 4-5 हें आसा म्हजी एंट्री आसा तितूंक आनीक खूब खुशाल एक फिल्माच्या फाटल्यान रोखडो म्हाका दुसऱ्या बाबान त्या फिल्माक वयलो आनीक तें फिल्म आतां रिसंटली रिलीज जावचें आसा ताचो डायरेक्टर आमचो मोजीन फ्रॉम सांजू दे आरियल सो बरें आसा पूण 4-5 एंट्री आसात म्हटल्यार हय हय म्हणटच एक 2 पेशंट सालवार केले आसतले चल तर अधिक माहिती आमकां ह्या फिल्माची कशी मेळतली अधिक माहिती त्या फिल्माची तुका मेळतली जाल्यार तुवें डायरेक्टराकूच सोदचो पडटलो मोजीन दे सांजू दे आरियल पण आम्ही ताका फोन आसा जाल्यार लायल्यार जातलो फोन आसा म्हजे कडेन नंबर आसा तेजो आं हॅलो सर तुका मेळोंक जाय आसलें एक बारीकशी तुजी इंटरव्यू घेवपाक सोदता आमचो एक बरो मनीस सर तूं खंय आहा सर आं तो फिल्माचें कशें तरी बारीक लास्टाचें दिवपाक हें कोत्ता येता खंय येता जाल्यार आमी एक 5 मिनटां ताका रावया वय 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 ओके ओके सर ओके या आयच्या ह्या माणका मोतयां कार्यावळींत आमी तुमकांय येवकार दितात कारण आतांच तो केजी सांगतालो की तुमी एक चलचित्र तयार केलां आनीक ताचो ताणें उगडास काडलो आनी म्हाकाय दिसलें की कोण ती मनशां पळोवया आमच्या ऑडियन्सांकूय नदरेक येतली कारण आयज जायत्यो नव्यो VCDs चलचित्रां बाजारांत येत आसात पूण एक एक मनशाचे वेगवेगळे तरेचे प्रयत्न आसात आनीक तातूंतल्यानूच आमच्या केजीन सांगलां ते भशेन ताणें जी एक दोतोराची भुमिका तुमच्या ह्या चलचित्रांत केल्या ताचेर खरेंच तूं खुशाल आसा हय हांव भरपूर खुशाल आसा ताचेर ताणें बरें काम केलें वाराक लागून हांव ताका एप्रिशिएट करतां आनी हेज्या फुडेंय केन्नाय आमी काम करूंक मेवलें जाल्यार ताका पयलो चान्स दितलो हांव तशेंच भाशेन ज्युस्टिनूय बरें काम केल्लें आसा ह्या फिल्माक ज्युस्टिनानूय काम केल्लें आसा सो आनी जायते एक्टर आसात तितूंत आंबे आसा कॉमेडियन आंबे कॉमेडियन आगुस्तीन मागीर आमचे आंतोनियत दे मायना अशीं जायतीं एक्टर आसात ते फिल्मांत सो आय होप वील हॅव अ गूड फिल्म रिपोर्ट फ्रॉम पिपल ऑल्सो